तिका विजना नेली विजना एडमिट केली. मी आता एक 1 वीक बॅक तिथून एक केसन घडले की दोन्ही एक नेबर रावताले अती राहतो वयर रावतालो आणि एक चली आधी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर आणि रावन तेजे दोगांचो फ्रेंडशीप जाले आणि फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो हांगासर आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टॅक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यांक तेजें कितें गलत काम केलें हेणें आणि वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो आनी आतां फुडें एक चली आसा फुडें आमकां कळ्ळें की भुरगे आसले ते आमी हितून घातलेले आपणा घरा थंयच्यान कळ्ळें की ते पोटान दिसता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले आनी थंय कळ्ळें की ताका ते 4 मंथ्स प्रेग्नंट मागीर तेजें इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इंट्रोड्युशन करून ताका फायंड आवट जालें हो कोड कितें सगळें मागीर तेणें सांगलें आमकां चली सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरग्याक आतां भुरगो आसा तो गोंयांत नाशिल्लो वो आतां यंग भुरगो 21 इयर्साचो आनी एका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी फॉल केले आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतलें आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशनान ताजें आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून ताजें आमी ताका आमी बिहाराक ट्रॅक केलो बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टाक ट्रॅक केलो थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमची प्युअरली आमचे कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा.